हॅलो फ्रेंड्स, आज हांव तुमकां कस्टर्ड करपाक दाखयता। सो ही हांवें 5 पॅकेटां ऑलमोस्ट 4 एक हांवें काळां तितूंतले पावडर मिक्स करपा आनी आतां 4 पॅकेट्स हांवें हांड्यांक घायले आनी हो कस्टर्ड पावडर वनिलाचो फ्लेवर फाटल्यान तेंगे सगलें कितकोन करपा तें तेम दिलो आहा एड करपाचें तें सगलें हो पावडर आतां तूं कितू पॅकेट हें कोता त्या प्रमाणे तुवें स्पून घाल एक सेपरेट हितू पॅकेटां वो एक कपां हिरोवपाचें स्टर करपाचें तें मिक्स करीत रावपाचें तितलें तें दाट जाता जितू तुका दाट जाय कस्टर्ड तितलें तें दाट जाता। मिक्स कोन्न जाल म्हणटरी एक सायडीन दवराय आनी आतां तें हिटअप करपा दवराय सेपरेट मिल्क 4 पॅकेट्स हें दवरलो हांवें ती दुदा हरकोतेल म्हणटरी स्लो करपाचें आनी मातशें अगो शिजोवपाचें शिजोवन जाल म्हणटरी तें साकर घालपाची तूं जितलें गोड जायें तितलें तुवें साकर एड करपाचें चडूय गोड कोल्यार बरो लागना तो मिडियम सो आतां हें पोतून घोट जालें सो आतां मातशें पोतून हिरोवपाचें मिक्स कोल म्हणटरी आतां तें थिंग एड थोडें थोडें एड करपाचें तें थोडें चाळपाचें मिल्क हें थोडें थोडें एड करीत रावपाचें आनी चाळीत रावपाचें तेजें तें दाट जायत रावता नाजाल्यार तें गुळेस जाताय। सो आतां तें दाट जालें चोय चडूय दाट कोल्यार तें सारकें जेली भाशेन जातालें सो चड करप ना नॉर्मल तुगेलें कित्याक फ्रिजीन दवरलें म्हणटरी मागीर दाट जालें म्हणटरी बंद करपाचें। आमी बनाना एड कोल्लें सो तुमकां खंयचें फ्रूट जाय तें तुमच्यान एड करपा जाता कितलीं एड करपा जाताय ग्रेप्स एप्पल सगळे भाशे फ्रूट एड करपा जाताय। सो हांवें बारीक कट कोन्न हांवें तितू एड कोल्लीं मागीर तें सोकाण फुडें एक रातीको पयलीं फ्रिजीन उरों जाय तें आनी मागीर सोकाण फुडें तुवें एड करपाचें थंड जाल म्हणटरी घालपाचें फ्रिजींक गरम आसतना जायनाय सो एड कोन्न जाल म्हणटरी मागीर कस्टर्ड तुमच्यांनी सर्व करपा जाता एड कोन्न पोतून फ्रिजीन दवरल म्हणटरी सो आतां आमगे कस्टर्ड रेडी।